मोगाळ तियात्र पडना हांव पास्कुआल दे चिकाले मोगाच्यान म्हजो नवो तियात्र भायर सरला खोबरो हो तियात्र ऑलरेडी रिलीज जालो वेर्ना रेटझिंगर हॉल हातून आनी लोकांनी गेट क्रॅश करून ह्या हॉलाक भितर सरले आनी हो शो फूल केलो. मोगाच्यान लोकांनी म्हजो शो वाखाणलो, एक बरी स्टोरी, बरी कॉमेडी, बरी कांतारां म्हणून. आनी हो तियात्र इतलो गाजलो की लोकांनी अशे पासून म्हाका मॅसेज धाडल्यो आनी फाटल्यान सांगलें की तियात्र असलो आमी केन्ना सस्पेन्स इतलो पळोवंक ना म्हणून. मोगाच्यान एक बरी संदी पणजेकारांक, तालिगांवकारांक, कारांजलेकांक, सांताक्रूज, मेर्शे, दोनापावल जितले लागींचे गांव आसात तांकां सगल्यांक बरी संदी म्हजो तियात्र पळोवपाक. फाल्यां सॅटर्डे 4 तारखेर ओतोमराचे सांजेच्या 3:30 वरार हो शो येता तुमकां दाखोवंक पणजे कला अकॅडमी AC वसऱ्यान. मोगाच्यान हांव मागता तुमच्या लागीं हो शोचे टिकेटी तुमी हॉलाच्या कावंटरार वचून सुगूर करच्यो आनी हो तियात्र पळोवचो. हांव तुका इतलें सांगता, देर वील बी नो हार्ड मुमेंट्स इन द शो. नो आमी कांय अशें करूंक ना की लोकांक मानना पळय. हो शो तुमकां मानून तुमी 200 रुपया तिकेट काडटले पूण तुमी म्हणटले हो शो 500 रुपया एका तिकेटीचो वालोराचो आसा म्हणून. सो मागता हो शो तुमी पळोवचो. पणजेच्या लोकांनी परतून उगडास कोत्ता 4 तारखेर ओतोमराचे फाल्यां सुणवार सांजेच्या 7:30 वरार कला अकॅडमी पेंगीण हो शो सुरू जातलो. मागता टिकेटी काडच्यो आनी हो आमचो शो, हो आमचो वावर तुमी पळयचो. चड आनी चड देव बरें करूं.